बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोमे आसूं मोशा अपूर्बायेच्या याज्ञिक भावानो आणि बिशप आलेक्स आणि सगळ्या म्हज्या भावां भयणींनो खिरीत खुशालकायेच्या
आनी भक्तीच्या भावनांनी भरून आमी ह्या तेला पवित्र करपाची दोबाशीक समोरमणेन वांटो घेवंक आयल्या. खरेंच म्हळ्यार सेवा धर्मीक नेमा प्रमाणे ही समोरमणी पवित्र ब्रेस्तारा दीस करपाची, पूण गवळीक कारणांक लागून ही समोरमणी आमी आयज करता. आनी हे दोबाशीक तेला पवित्र रावचे समोरमणेन याज्ञीक सभेचो धर्म अध्यक्षा कडेन संबंद आमी दाखोळ करता आनी समोरमता. हे समोरमणेन आमी याज्ञिकी संस्कारणी घेतलेली त्या वार्षिक दिसाचो आमी दिनवाशी मनान उगडास करता. आमकां फावो नासतना देवान एक एकल्याक हे श्रेश्ठ मुणयारी याज्ञिकपणाचें देणें फावो केलां म्हूण ओळखून हे मिसाचे भेटेन ह्या श्रेश्ठ देण्या खातीर आमी बापाक दिनवासूया. आनी आमी एकामेका खातीर सगळ्या याज्ञिकां खातीर आमी जाणाव त्या कारणाक लागून जायते आमचे पाद्री भाव घोडेकायज येतले आसले ताका येवंक घडूंक ना. दुसरे घोडेक पिडेक लागून, जाणटिकायेक लागून, दुसऱ्या कारणाक लागून आयज हांगा पावूंक ना. एकामेका पासत खेरीत भाशेन पिडेंत जाणटिकायेक लागून कोश्टवतल्या आमच्या पाद्री भावांचो उगडास करतना ह्या निमाण्या 12 म्हयन्यांनी कितलेच आमचे पाद्री भाव सोंपून गेल्यात. तांचो उगडास करून तांकां सासणाची शांती आमी मागुया. आनी हे महामारीक लागून कोवीड अवघड महामारीक लागून कितले गोराबे दुकान पडल्यात. कितलींच आमची सोयरीं घरचीं इतलीं आमची दुसरीं भाव भयणां मरून गेल्यान तांचे गोराबे दुकान आसात. जायतीं जाणां पिडेक दुसऱ्या कारणाक लागून कोश्टवतात. तांचो सगल्यांचो आमी उगडास करतना देवान आमकां सगल्याक आनी आख्या मनशा कुळाक बेगीनच हे महामारींतली निवारची म्हूण आमी मागुया. आनी हे भावार्थाची दोबाशीक समोरमणी तयार जावंक आमच्या याज्ञिकी जिवितान आनी मुणयारपणान जायते फावटी आमचे असक्तायेक लागून, आमच्या आपलेपणाक लागून आमी चुकल्या. जेजू बऱ्या गवळ्याचे रूपकार कशें जियो आमी जायते फावटी फाटीं सरल्या. खावतीकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Gloria in excelsis Deo. Ani Shanti
Pratuja. देवा आमच्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताक पवित्र आत्म्यान तुवें मागलोय आनी ताका अभिषेक सोमी करून दवरलोय. ताचे संस्कारणेचे वांटेली जावन ह्या संवसारान सोडवणेचे साक्षी आमी जायशे कोर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुट्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कृपेचे वरस आनी ताच्या जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजोवंक, गोबरा सुवातेर तांकां फुलां मालून दिवंक, कोणती दुखीचे आवरण काडून तांच्या माथ्यार खुशालकायेचें तेल ओतूंक आनी मन मोडून मेगी जाल्ल्यांक वाखाणणेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. तुमकां सर्वेस्पराचे यात्नीक म्हणटली, आमच्या देवाचे मुयारी म्हूण तुमकां पाचारतली. चुकोय नासतना तांकां हांव फावो तसले इनाम दिता आनी तांचे लागीं सासणांक तोपता तसलो करार करता. किर्तिवोन जातोले तांचे कूळ सगल्या राष्ट्रां मदें आनी तांची सोसोत सगल्या लोकां मदें. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेली सोसोत अशें तांकां पोलेता तितली मान्य करतली. देवाचें उतोरें. दाविदा पुरी दर एका याज्ञिकाक देवान तेलान मागला आनी तोच तांकां मोगान राखता आनी सांबाळटा. हीच कल्पना स्तोत्रांतल्यान आमी गायतल्यो. Muख
भाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वचप प्रितीच्यानो आतां तुमचे मदें आसलोल्यांक वडिलांक ही बूद दिता हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कोश्टांचो साक्षी आनी दिश्टी पडची आसा ते मोहिमेन म्हाकाय वांटो मेळटलो देवान तुमचे आदीन केला त्या इडाचे गोवळी जायात ताची राखण करात बेश्टो कायदो म्हूण न्हय पूण आपकशेन देवाक जाय त्या प्रमाणे मेळे जोडीचे आशेन न्हय पूण काळाचे उर्बेन तुमचे आदीन आसलोल्यांचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोव नाकात पूण तुमच्या इडाचे नमुणे जायात आनी जेन्ना मुखेल गोवळी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो देवाचे उतोरे सगळो उबी रावया एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो सगळीं म्हणुया एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या नाईन म्हणलोले एका नोगरान जेजू वेतालो आनी ताचे बरोबर आसले ताचे शीस आनी खूब लोक नोगराच्या दारवोट्या लागशीं पावतना एकल्या मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताली तो आपले आवयचो एकलोच पूत आनी ती एक विधवा तिचे बरोबर नोगरांतलो खूब लोक आसलो तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें रडू नाका आनी फुडें येवन तिरडेक हात लायलो तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें तरणाट्या हांव तुका सांगतां उठ आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो आनी जेजून ताका आवयचे आदीन केलो सगळ्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तुस्त करून म्हणटाली एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो आनी ही ताची खबर आख्ख्या जुदेवा सोमभोंवती गांवभर
गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोशा प्रितीच्या पाद्री भावानो आनी मोगाच्या भयणी भावानो, रिचर्ड बर्टन म्हणलोलो एक नांव असतो कलाकार, फेमस ग्रेट एक्टर. थोडी वर्सां जालीं ताच्या भुरग्यापणाचे फिरगोशेन ताच्या मानाक एक दोबाशीक सुवाळो जालो. There was a grand reception in his childhood parish. आनी हो सुवाळो चलतना ताचे वयर ह्या नांवस्त्या कलाकारा वयर जायतीं भाशणां जालीं. आनी शेवटाक तो आपलें उलोवप करतना आपलें उलोवप सोंपयतच ताणें त्या सुवाळ्याक आसलेल्या लोकांक विचारलें, खंय तुमी आनी कितें म्हजे कडलें आयकूंक सोदतात? वूड यू लायक टू हियर समथींग मोर फ्रॉम मी? आनी त्या सुवाळ्याक आसलेल्या लोकां मदें एक जाणटो याज्ञीक आसलो, ताचोच आदलो पदवीगार, आदलो गवळी. आनी ताणें हात उबारून रिचर्डाक सांगलें, खंय रिचर्ड, तूं भुरगो आसतना हे इगोर्जेन दोतोरनीक येतना हांवें तुका 23वें स्तोत्र शिकयल्लें, साम 23. बऱ्या समारितानाचें स्तोत्र शिकयल्लें भुरगो कसो. म्हाका जाय आयज तुवें ह्या सुवाळ्याक कलाकार कसो हें स्तोत्र उचारलेलें. आय वॉन्ट यू टू रिसाइट साम 23, which I had taught you as a little boy during Sunday school. आनी हो कलाकार मातसो चिंतूंक पडलो, खंय मातसो उगो रावलो. आनी मातसो उगो रावल्या उपरांत त्या याज्ञीकाक सांगलें, खंय फादर, तूं मागताय तें हांव करूंक कबूल आसा, पूण एक कंडिशन. हांवें तें स्तोत्र उचारल्या उपरांत तुवें म्हज्या गवळ्यान, म्हज्या गुरुजीन तुवें तें उचारलेलें म्हाका जाय. आनी त्या जाणट्या पाद्रीन सांगलें, खंय हांव जाणटो, हांव आतां व्हीलचॅरार बसलोलो आसा, म्हजो ताळो हुस्कोच जाला, पूण तुजी खुशी जाल्यार तुजे उपरांत हांव तें उचार. आनी हें जातोच खंय ह्या कलाकारान बरो आपलो सोबीत ताळो वापरून व्हडल्या आवाजान नेटान ताणें तें स्तोत्र उचारलें. आनी तें उच्चारून सोंपयना फुडें लोकान ताळयांचो शिंवोर केलो. पूण तो ताळयांचो शिंवोर सोंपल्या उपरांत हो जाणटो पाद्री, ताचो आदलो पदवीगार गवळी आपल्या व्हीलचॅर आयलो, उठलो खंय, आनी आपलो हुस्कोत ताळो वापरून कोडकोडून ताणें सोकास तें स्तोत्र उचारलें. आनी तें स्तोत्र उचारतना त्या वस्र्यान सारको पिन ड्रॉप सायलन्स आसलो. आनी तें स्तोत्र ताणें उचारून सोंपयल्या उपरांत ह्या कलाकारान रिचर्डान पळयलें, सगल्यांच्या दोळ्यांनी दुकां व्हांवतालीं. त्या गवळ्यान उचारलेल्या स्तोत्राचें वाचप आयकून सगल्यांच्या दोळ्यांतलीं दुकां येतालीं. आनी तेन्ना तो कलाकार रिचर्ड बर्टन उबो रावन सांगलें, खंय दादल्यानो आनी ओस्तोऱ्यानो, हांवें तें स्तोत्र वाचून तें स्तोत्र तुमच्या दोळ्यांक आनी कानांक पावलें. बाय माय रिसायटींग दॅट साम I reached your eyes and your ears. पूण ह्या गवळ्यान, ह्या योजनिकान तें स्तोत्र वाचून ताणें तुमचीं काळजां मोवाळ आयलीं. He touched your hearts. The difference is, I know the psalm, but this priest knows the shepherd. हांव तें स्तोत्र जाणो, हांव स्तोत्र वळखता, पूण हो गवळी त्या गवळ्याक वळखता. त्या गवळ्याचो ताका अणभव आसा. म्हज्या पाद्री भावानो, आयचे दोबाजीक समोरुमणेक हो सोबीत विशय वेंचून काडला. तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनेसीस. ह्या गवळी कोर्साचो मुखेल विशय तो. देवान आपल्या उदार मोगान आमकां एक एकल्याक
पवित्र स्नाना उदेशी बावतिस्मा उदेशी आपल्या पुताचे शीस जावंक मोगान विचून काडल्या. आमी जेजूशी आसूं, ताका खोलायेन आमी ओळखूं, ताचो मोग आमी अणभवूं आनी ताचे गोवाय कशें आमी जियो. पूण बापान आपल्या शिममेर नासलेल्या मोगान उदारपणान ह्या शिसा मोदल्या थोड्या जाणांक विंचून काडल्यात आनी जेजून तांकां भावपणाच्या मोगान आपल्या मुणयारी याज्ञीकपणान सौभागेरी केल्यात. जेजू बऱ्या गोवल्याचे रूपकार जावन ताणें आमकां विंचून काडल्यात. हेंच एके भाशेन आयची समोरवणी, तेला पवित्र करची समोरवणी आमकां उगडास करता. आमी आयज याज्ञिकी संस्कारणी घेतलेली त्या वार्षिक दिसाचो उगडास करता आनी त्या दिसा केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां थोड्याच घडयांनी नवसो आयकले. आदल्या कोरारान देव एझेकियल प्रवाद्याचे तोंडी आपले पोरशे कशें सांगता, हांवूच तुमचो खरो गोवणी जातलो, हांवूच म्हज्या इंडाक राखतलो, म्हज्या आख्या इंडाची हांव सोद करतलो. जंय जंय तीं सांडून गेल्यात थंय थंय हांव तांकां सोदून काडटलो. दुखवलेल्यांचे घाय हांव बांदतलो. इस्रायलाच्या दोंगरांचेर सोरशीं व्हरून हांव तांकां चोरवाक व्हरतलो. बऱ्या हिरव्या चोरवान हांव तांकां दादोशी करतलो. जोळी मोळी शिंपडलेल्या शेळयांक सोदलेल्या गोवड्या भाशेन हांव तांकां सोदून काडटलो आनी सगल्या देसांतली एकठांय करून तांच्या खाशा देसान हांव तांकां परतून भितर काडटलो. ही आपली बासावणी देव आपल्या पुता जेजू उदेशी संपूर्णयेन शार्ती पावयता. हेंच आमकां एके भाशेन इसायास प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपान उगडास करता की जेजू पवित्र आत्म्यान मागलोलो बरो गोवळी, गरिबांक बरी खबर परगटूं, कोयद्यांक सुटका दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, सगल्या मनशांक देवाचे कृपेचे वरोस परगटूंक तो आयलो. आनी जेजूनच जशें आमकां जुआंव शुभवर्तमानकार आपल्या धाब्या आबेसुरान सांगता, जेजूच म्हणटा हांव बरो गोवळी, हांव म्हज्या शेळयांक वळखता आनी म्हज्यो शेळयो म्हाका वळखतात. हांव म्हज्या मेंढऱ्यां पासत म्हजो जीव दिता. याज्ञीक बाबानो, कोण भाशेन जेजू बरो गोवळी आसलो आनी कोण भाशेन आमी याज्ञिकांनी ताचें बऱ्या गोवण्याचें कार्य आमच्या जिवितांनी आनी मुणयारपणान चालू दवरूंक जाय, तें आयची वाचपां आमकां उगडास करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जेजू आपल्या शिसां सांगता, लोकांक सांगता, नाई नोकरान भितर सर, नाईम नोकरान भितर सर. जेजू बरो गोवणी कसो लोकां मदें आसलो. ही वॉज अवेलेबल टू द पीपल. तांचें आयकूंक, तांच्या सुखा दुखान वांटो घेवंक, तांची परिस्थिती ओळखूंक, तांच्या गरजांनी तांकां आदार दिवंक जेजू सदांच वाटेक आसलो, लोकां मदें आसूं. आनी तो हे भाशेन नाई नोकरान भितर सरतना देरवंट्याशी ताका ते वाटेन एकल्या मेलेल्याक पुरूंक व्हरताले तें मेळ्ळें. आनी त्या लोकांक पळयना फुडें ताणें ताच्या आवयक पळयली, कित्याक तो मेलोलो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आसलेलो आनी ती रान बायल आसलेली, विधवा आसलेली. आनी बागेवंत लुकास म्हणटा तिका पळयतोच जेजूक तिचे चुचुरेच. जेजून तिची अवघड परिस्थिती अणभवली. जेजू जाणो आसलो ती रान बायल, तिचो घरकार सोंपला, घरकार सोंपून ती एकसुरी पुतीन जाल्या. तिका एकूच तो नाटो पूत आसलेलो तोय आतां सोंपलो, देखून ती एकसुरी आवय जाल्या. आनी ज्यो देवाच्या समाजान जशें जायत्या संस्कृतायांनी न्हंयच अस्तुऱ्यांक मोल ना, रान बायलांक ओदीकूच मोल ना. रान बायल म्हळ्यार समाजान एके भाशेन भायर आयलेली, मोल नासलेली. This poor widow represents the poorest of the poor. आनी जेजू तिका पळयता. जेजूच्यान तिका पळय नासतना रावूं येताली. जेजू सरभोंवती जायतो शीस आसलेले, जायतो लोक आसलेलो. जेजूक जायतें काम आसलेलें आसतलें.
ना जेजू सगळें पाटितोत तिका पळयता, तिची परिस्थिती वळखता. आनी बागेंत लुकास म्हणटा जेजूक तिचे चुचुरे दिसतात. ही फील सॉरी फॉर हर. आनी जेजूक बऱ्या कोवळ्याक तिचे चुचुरे दिसतोच जेजू हात पांय कोवळून बसना, आपले चुचुरे उतरांनी तशें कोन्यांनी दाखयता. पयले सुवातेर उतरांनी आपले चुचुरे दाखयता आनी म्हणटा वस्तोरे रडूं नाका. जेजू तिका बुजोवन दिता. ही कॉम्फर्ट्स देम, ही कॉम्फर्ट्स हर, द विडो, द मदर. आनी उपरांत आपल्या कोरण्यांनी लागीं सोदता, तिर्देक हात लायता आनी आपल्यो देवपणाच्यो पदव्यो वापरून त्या तरणाट्याक म्हणटा, तरण्या धाकट्याक उठ आनी बस. आनी त्याच वेळार हो तरणाटो उठ्ठा, मेलोलो बसता आनी उलोवंक लागता. आनी जेजू ताका आपल्या आवयच्या आदीन करता. जेजू बरो गवळी कसो ते वस्तुरेक तो चुचुरता आनी चुचुरेना फुडें 4 भासांनी आपले चुचुरे दाखयता. पयले सुवातेर हुस्को दाखयता, ही केर्स, and for whom does he care? ते वस्तुरे सगळें हुस्को दाखयता. ती वस्तुरी एके भाशेन मोल नासलेली रानबायल, वस्तुऱ्यांकूच न्हय मोल नासलेले रानबायलांचे कोणाक पडूंक नासले. जेजूक तिचो हुस्को आसा. ही केर्स फॉर द विडो, द वन हू इज मार्जिनलायज्ड इन द ज्यूइश सोसायटी. जेजूक असल्यांचो हुस्को आसा. समाजान सांडलेल्यांचो, जिवितान पावल चुकलेल्यांचो, पिडेन कश्टवतेल्यांचो, एकसुऱ्यांचो, पिडेस्तांचो, समाज लेखिना तसल्यांचें जेजूक पडलां, बऱ्या गवळ्याक पडलां. जेजू दुसरे सुवातेर त्या तरणाट्या सगळें हुस्को दाखयता. जेजूक बरो गवळी कसो तरणाट्यांची आपुरबाय, जेजू ताका जिवीत दिता. आनी तिसरे सुवातेर जेजू त्या गोराब्या सगळें हुस्को दाखयता. जेजू जाणो ती एकसुरी पोतीन तिचो घरकार संपला, आतां तिचो एकलोच पूत मरून तांचो गोराबो कोसळून पडला. जेजू जाणो. जेजू त्या पडलेल्या कुटुंबा, दुकान पडलेल्या कुटुंबा सगळें हुस्को दाखयता. दुसरे सुवातेर जेजू तांची सेवा करता. त्या आवयची सेवा करता, त्या तरणाट्याची सेवा करता, ताचे गूण तांचे सेवेक वापरता. तिसरे सुवातेर जेजू ताका जिवीत दिता. ही गिव्स हिम लायफ. जेजू जाणो तरणाटो जिवितान बोल्लोलो, मोरणाच्या घासाक सांपडला, बरो गवळी कसो तो ताका जिवीत दिता. आनी चवथे सुवातेर तो घोराबो बांदता. ही बिल्ड्स दॅट फॅमिली अगेन. त्या तरणाट्याक आपल्या आवयचे आदीन घालून आवय पुताचो संबंद नव्यान बांदून हाडटा, घोराबो एके भाशेन बांदता. आनी हाचो परिणाम बऱ्या गवळ्याच्या हुस्क्याचो परिणाम कितें जावन आसा? सगलो लोक अशाप जाता, देवाची तुस करता आनी देव आपले पोरशेक भेटूंक आयला म्हूण ती खुशाल बरीच जाता. बऱ्या गवळ्याच्या चुचुऱ्या उदेशी लोक देवाचें आजीरपण अनुभवतात. देव आमकां भेट करूंक आयला. गॉड हॅज विजिटेड अस थ्रू द कॅरिंग शेपर्ड दॅट जीसस वॉज. पाद्री भावानो, हेंच आमचें याज्ञिकांचें काम म्हूण बागेवन पेद्रू आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां स्पश्ट उगडास करता. तो अशें म्हणटा, हांव तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक ही पूत दितां. हांवूय एक वडील, हांवूय गवळी, हांवूय जेजूच्या कश्टांचो साक्षी. देवान तुमच्या आदीन केला त्या इंडाचे गवळी जाय. तो इंड आमचो न्हय, ते शेळयो आमच्यो न्हय. देवान आपल्या उदारपणान आमच्या हातांनी त्यो शेळयो घाल्यात. बागेंत पेद्रू म्हणटा, ताची राखण करात, टेक केअर, तांकां सांबाळात, प्रोटेक्ट. कोण भाशेन? 3 वस्तू, 3 गूण, 3 गवळ्याच्यो म्हत्वाच्यो वागणुको, 3 एसेन्शियल एटिट्यूड्स दॅट वी मस्ट हॅव एज शेपर्ड्स. पयले सुवातेर बागेंत पेद्रू म्हणटा, बेश्टो कायदो म्हूण न्हय, पूण आप खोशेन, नॉट एज अ कंपल्शन बट विलिंगली, द वे गॉड वॉन्ट्स, देवाक जाय ते प्रमाणे. दुसऱ्या उतरांनी तो म्हणटा, हुस्क्यान भरलेले गवळी जायात. बी कॅरिंग शेपर्ड्स, नॉट सेल्फ सेंटर्ड शेपर्ड्स. दुसरे सुवातेर बागेवन पेद्रू म्हणटा, मेळे जोडीचे आशेन न्हय, पूण काळजाचे उर्बे. नॉट फॉर मटेरियल गेन but with a joyful heart
दुसऱ्या उतरांनी भाग्योन पेद्रू म्हणटा तुमची सेवा चाकरी आस्त्या तोंडान केल्ली सेवा चाकरी जावन खुशालकायेन बोललेली सेवा चाकरी जावन दी. टेक केअर थ्रू जॉयफुल सर्वीस. आनी तिसरे सुवातेर भाग्योन पेद्रू म्हणटा तुमच्या आदीन आसलोल्यांचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोय नाका. डू नॉट बॉस ओवर पीपल, पूण तुमच्या इंडाचे नमुने जायात. बी मॉडल्स, बी एग्जाम्पल्स. दुसऱ्या उतरांनी भाग्योन पेद्रू म्हणटा जेजू भाशेन दोयाळ जायात, काकळुतीची हातयारां जायात. बी इन्स्ट्रुमेंट्स ऑफ गॉड्स मर्सी. पाद्री भावानो, आमचो पाप साहेब, ताका पाप साहेब म्हूण विचून काडला त्या समयार्थान पयलेच फावटी जेन्ना ताणें एंजलस आपलें उलोवप केलें ताणें हो संदेश दिलो. देव मनशांक आनी पातक्यांक बोगसूंक केन्नाच थकोना. गॉड नेवर टायर्स ऑफ फॉरगिविंग द सिनर्स, ऑफ फॉरगिविंग ह्युमन्स. आनी देखून तो पाद्री अशें म्हणटा तुमी काकळुतीची हातयारां कशीं तुमच्या असोप भावां भयणींक बोगसोणें दिवंक केन्नाच फाटीं सरोनाका. जावं संदान संस्कारा उदेशी, जावं तुमच्या जिविताचे वागणुके उदेशी काकळुतीची हातयारां जाय. म्हज्या पाद्री भावानो, आमची गवळ्यांची जबाबदारी जेजू भाशेन आमच्या शेळयांक बरो चोरो दिवं. कसलो चोरो? जायत्या भासांचो चोरो, मागण्यांचो चोरो. आमच्या मागण्या उदेशी तांकां मागण्यांचे वाटेर चलोव, आमच्या मागण्याचो तेंको तांकां दिवं. देवाच्या उतराचो चोरो समोयार आनी समोया भायर जेजून हाडलेली, बऱ्या गवळ्यान हाडलेली बरी खबर परगटून तांकां उर्बा दिवंक, तांच्या जिवितान कितें बरें आसा तें फुलोवंक, कितें वांकडें तिकडें भितर सरलां तें उमटून काडूंक देवाच्या उतरा उदेशी तांकां गोठाय आनी बोळ दिवंक, देवाच्या उतराचो चोरो वांटूंक आमची जबाबदारी. देव जिविताचो चोरो, दोरेक संस्कार जिवीत दितेल्यो जोरी जावन आसा. जेजून त्या तरणाट्याक जिवीत दिलें. आमी जिवीत आनी पेकोवणी दिवपाक जेजून संस्कारांच्यो जोरी, त्या जोरींच्यो चावयो एके भाशेन आमच्या हातांनी घाल्यात. आमी त्यो जोरी बोंद दवरूंक न्हय, पूण उदारपणान त्यो जोरी आमच्या भावां भयणींक उक्त्यो करून तांकां जिवीत दिवं. आनी शेवटी सेवे चाकरेचो आनी भाग्योन जिविताचो जोरो दिवं. तुमकां उगडास आसतलो ज्या दिसा आमी एक एकल्यान याज्ञिकी संस्कारणी घेतली. याज्ञिकी संस्कारणेच्या मागण्यान आमच्या बिस्पान अशें प्रार्थोन देवाक उबारलेलें. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या नव्यान घाल आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान तो आपल्या भावां भयणींक भाग्योंतपणाची देख जावं. Send the Holy Spirit upon him so that led by the Spirit he may be an example of holiness, a model of holiness to his brothers and sisters. म्हज्या भावां भयणीनो आनी याज्ञीक बाबानो, आमचे मुखार हें दुपेट आव्हान आसा. जेजूच्या गवळीकपणाचे सौभाग्यली कशें पयले सुवातेर जेजूक ओळखूंक, ताच्या मोगान वाडून वचूंक, ताचे भाशेन जावं, आमच्या जिवितान आनी मुणयारपणान ताचे परसळीत रूपकार जावं. आनी दुसऱ्या वद्यान जेजू भाशेन आमच्या शेळयांची सेवा करूं. देवाच्या उतराचो चोरो, मागण्यांचो चोरो, देव जिविताचो चोरो आनी सेवे चाकरेचो आनी भाग्योनपणाचो चोरो तांकां दिवं. आनी ही जबाबदारी, दुपेट जबाबदारी आमी विस्वाशीपणी चलयली जाल्यार भाग्योन पेद्रू आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणटा आमचो मुखेल गवळी दिसती पडटलो तेन्ना तो आमकां बिगडना तसलो मोहिमेचो मुकूट फावो करतलो. असलोच मुकूट तुमकां आनी म्हाका फावो जावं म्हूण हे समोरमणेन देवा लागीं आमी मागया. जेजून आपल्या दोन दुतांक आनी सगल्या याज्ञिकांक याज्ञिकपण दिल्ल्या वार्षिक दिसाचो उगडास करून गवळी बाब याज्ञिकी संस्कारणे दिसा धर्म अध्यक्षा आनी देवाचे पोरचे मुखार केल्ल्यो भासावण्यो नव्यान उच्चारूंक उलो मारता. पोरचेची वो आपल्या शेळयाची मोगान सेवा करच्याक, विस्वाशीपणी जेजूची शिकवण दिवच्याक
आनी जिवितांत पाळच्याक सगळे यादनीक ह्या वेळार आपली भास नव्यान दितले. त्या उपरांत गवळी बाब हांगा जमलोल्या सगळ्या लौकीक भावा भयणांक सगळ्या यादनिकांक तशें आपणा खातीर मागूंक उलो मारतलो. तर भोक्तीपणी हे रितीत वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया. बो मोगाच्या भावानो, सोमिया जेजून आपल्या दोरमदूतांक आनी आमकां आपलें यादनीकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्शीक उगडास आयज आमी करता. तर तुमच्या यादनिकी संस्कारणे समयार तुमी केल्ल्यो भासावण्यो आयच्या भोव पवित्र दिसा तुमच्या दोर्म उद्योगशा मुखार आनी देवाचे पोरशे ओजीर नव्यान उचारूंक तुमकां खोशी आसा. तुमच्या यादनिकी संस्कारणे दिसा जेजूच्या मोगान भरून ताचे सोबेची सेवा करच्याक यादनिकी बेसाची जबाबदारी पोरगोट भास दिवन तुमी उर्बेन घेतलेली. तेच पवित्र सोबेची म्हणजे तुमच्या भावा भयणीची मोरो कुर्यान मोगान सेवा करूंक आनी ह्या खातीर तुमचेच खुशेक पाठ करून सोमया जेजूक ओदीक थीर मोगान एकवटूंक आनी दिसान दीस ओदीक ताचे सारके जावन तुमकां खोशी आसा. संवसारी वस्तूंची आशा सांडून ओथमे जोडची ही एकूच आशा धरून देवाच्या गुटांचे विस्वाशी मुणयारी जावन दिनवासनेचें बलिदान भेटोवंक आनी हेर सेवाधर्मीक रिती चलोवंक तुमकां खोशी आसा. त्याच उदार मोनान सोमया जेजूचो आमच्या मस्तका आनी गवळ्याचो पाटलाव करून ताच्या शेळयांक ताची शिकोवन दिवची जबाबदारी तुमी घेतलेली आसा. ही जबाबदारी विस्वाशीपणान पाळूंक तुमकां खोशी आसा. आतां गवळी बाब हांगा जमलोल्या सगळ्या लौकीक भावार्थ्यांक सगळ्या यादनिका तशेंच आपणे खातीर मागूंक उलो मारता. एका उल्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता तुवेन आयक आमकां. आनी तुमी म्हज्या प्रितीच्या पुतांदवानो तुमच्या यादनिकां पासत मागात. सर्वेस्पोर तांकां आपल्या सुबाम देण्यांनी भरूं आनी अशें आमच्या परम यादनिका जेजू क्रिस्ताचे विस्वाशी मुणयारी जावन ते तुमकां आमचे सोडवणेची एकेच जोरीशी म्हणजे जेजूशी व्हरून पावो म्हूण मागात. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता तुवेन आयक आमकां. आनी म्हजे पासत मागात. म्हाका फावो न्हय आसतना दोरमदूतांची जबाबदारी देवान म्हज्या हातांत घाल्या. हे जबाबदारेक हांव विस्वाशी रावूं म्हूण आनी तुमचे मोदें सोमया जेजूचो आमच्या परम यादनिकाचो आमच्या बऱ्या गवळ्याचो आमच्या गुरुजीचो आनी सगल्यांच्या सेवकाचो जिवो आनी दिसान दीस ओदीक संपूर्ण रूपकार हांव जावं म्हूण मागात. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता तुवेन आयक आमकां. आनी आमा सोमेस्तांक सर्वेस्पोर आपल्या मोगान सांबाळूं आनी सगल्यांक आमकां गवळ्यांक तशें शेळयांक सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. दर एका मिसांत आमी उडो सोरो आनी दुसरी दानां भेटयता. पूण आयच्या ह्या तेला पवित्र करच्या मिसांत ही तेलां उंड्या सोऱ्या बरोबर आमी भेटयता. ती आमी संस्कार दितना वापरता देखून ह्या तेलां बरोबर संस्कार घेतोल्यांक आमी देवाक उबारता आनी आमकां पवित्र कर म्हूण मागता. ह्या टापून मिरवणूक जातना आमी गायन गावया.
आयकून घे सोडवणदारा हे तुमच्या हात पानाचेर मेळटा. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. सगळे म्हणूया क्रिस्माचें तेल आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. नवशिसाचें तेल आमचे मदली थोडी आमची भावा भयणां पवित्र मिसाचे भेटेक जाय आसलेलो गवा उंडो दागांचो सोरो आनी उदक गवळी बापाच्या हातांत घालतात. ह्या दाना बरोबर आमी आमकांच देवाक आनी ताच्या वावराक भेटोवया. आमी गायन चालूच दवरतले. सगळीं बसूया. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. वेदी मुखार उबी रावून लालिवून मागता मनापासून मोगो समचे सगळी रीणां पवित्र तेलान मायाद निखा. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. ताटार माखून बोजवून गोठाय पातका बोगसून निथोळ कोरताय पिणेस्तांक बोलाय केली जाय आदल्या कामाक परतो धाडटाय. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. देवा मंदिर तयार करताय वायटाची राड करूंक लोडाय मेळटा देवीक जाणवाय गोठाय नव्या जोल्मासून तोस दिताय. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. संसाराच्या सोडवणदारा बलिदानाक उंडो सोरो जेवण सावून आमकां बांदता तुज गोवाय सावूंक पाठोयता. आयकून घे सोडवणदारा तुका मोहिमा उमटोले आमचे गीत. वेदी मुखार उबी रावून लालिवून मागता मनापासून
Aicum ne sormon para, tuca moima omdoleam celi. मोशा बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याज्ञे पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमच्यो आदल्यो पातकी सोयबाच्यो चाली सोडून दिवंक तूंच आमकां बळ दी आनी आमचें सगळें जिवीत ओदीक ओदीक नवें आनी सासणांचे सोडगुणेन पावयता तसलें कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ही सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कोराराचो परम याज्ञीक कसो मागलोय. हें ताचें एकूच याज्ञीकपण पवित्र सोबेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलें. आपणायलेले पोरशेक जेजू राजकी याज्ञीकपणान नेटयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो वेंचून काडटा आनी अशें ते हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मुणयारपणान भागीदार जावंक पावतात. आमचे सोडगुणेचें बलिदान आपल्या नांवान नुसरूंक आनी त्याच बरोबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पोरजेक मोगाचे देखीन चलोवंक, तिका तुज्या उतरान पोसूंक, संस्कारांनी तिका घोट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे चाकरेक आनी तुजे पोरजेचे सोडगुणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बरोबर जेजू सारकें वाडून तुका भावार्थाची आनी मोगाची सदां तांणी गोवाय दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर.
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ती देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या मा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. हे वेळार एकेरीत भाशेन फाटल्या वर्सांनी 2 वर्सांनी आमचे याज्ञीक भाव मरून गेल्यात. तांचो आमी उगडास करुया. तांची नांवां हांव सगळ्यांक तुमकां वाचता. पाद्री विक्टर आनेस, पाद्री योग द सोजा, पाद्री आसीस दोराद, पाद्री रॉक बार्रेत, पाद्री साल्वादोर रोड्रिगीस, पाद्री Arnolfo Mazzarello, Padre João Filipe de Menezes, Padre Almir de Souza, Padre Albino Verdes, Padre João Pedro Fernandes, Padre Nuno da Cruz, Padre Prudencio Ferreira, Padre Cirilo Rodrigues, Padre Lino Fernandes, Padre Raul Culasso, Padre George Nazareth, Padre Joseph John Fernandes, Padre Nonato Araújo, Padre Conceição de Silva, Padre Antônio Cota,
Padre Caetano Di Costa, Padre Agnello Rodriguez, Padre Aleixo Gracias आणि Padre Vasco del Rego. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुसे तिचे पोती, भाग्योन दोर दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आतां गवळी बाब पिडेस्तांक मागणी दितना वापरतात त्या तेलाचेर आशिर्वाद घालतलो. ही मागणे वरवीं पिडेवंतां कुडींत गिन्यानान आनी आत्म्यान परतून बरी जातात आनी जायतीं आपल्या आदल्या कामाक परती वेतात. आमी भिरांतेन न्हय पूण कुशालकायेन आनी अखंड भावार्थान ह्या संस्कारान वांटो घेवंक फावो. Sorvespora Deva, mogal Baba, tuja puta Jesu Krista udeshi, tu pirestan polaiki portun ditai. Ami visvasan kurtaun te magne aik. Munshancha gorza pasot, shrishtin dilya ya telachir, povitratmyan, amcha darya anishtak dar. या तेला मागणी घेतल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताचे वरवीं तांचे दुखी आनी पिडेंतलीं तीं सुटूं आनी कुडीन गिन्यानान आनी आत्म्यान तीं परतून बरीं जावं. बापा, हें तेल आमच्या फायद्याक आशिर्वादलेलें जावं. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यास जेजू थाय. पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरबोध वेदार बाबा, सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून शिकवलेलें प्रार्थन आयज बापाक उबारतना आमच्या मुणयारी याज्ञिकपणाच्या देण्या खातीर बापाक दिन वासुया आनी आमचें मुणयारपण विस्वाशीपणी जियोन आमी मनशां मदें पवित्र सभेन आनी समाजान जेजू बऱ्या गोवल्याचे परजळीत उपकार जावं बापाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तुझे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सुरगोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओत्रेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुकीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
सोम्या जेजू उंड्या सोऱ्या रुपान तूं आमच्या काळजांत आयलें. तुज्या मासा रोगतान तूं आमकां पोसताय, ओतम्याक गोठाय दिताय आनी जिवीत आमचें चलयताय. तुज्या मासा रोगताचे गोठायेन तुज्या फाटल्यान चलून नीट मारूंक तूं आमकां दाखयताय आनी तुजे गोवाय सगळ्याक जावं काळजीदारपणान तूं आमकां भरताय देखून जेजू तुका आर्गां, दिनवास आनी वाखाणणी. Pratuja. सोर पोदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पवित्र संस्कारांनी जेजूच्या जिवान तूं आमकां भरताय. तर तुवें मागलोल्या तुज्या पुताचो स्वादीक परमोड आमी सगळीं जायशीं कर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. णव शिसाच्या तेलाचेर आशिर्वाद. ह्या वेळार गवळी बाब 9 शिसाच्या तेलाचेर आशिर्वाद घालतलो. 9 शिसाचें तेल पवित्र स्नान दितना आमी वापरता. ह्या तेलाचे मागणे वरवीं देवचाराची पदवी मोडून वेता. शुभ वर्तमानाची परिपूर्ण समजणी जोडूंक जाणवाय मेळटा आनी क्रिस्ती जिविताचेर अडचणी येता तेन्ना तांचेर जैत मेळोवंक गोठाय फावो जाता. मागण्याच्या मनान हे रितीत वांटो घेवया. Pratuja. सर्वेस्परा देवा, तुजेर विस्वास ठेवतात तांकां तूं राखताय. ह्या तेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी पवित्र स्नानान तयार जाल्ल्या ह्या तेलान माखणी घेतल्या सोमेस्तांक जाणवाय आनी गोठाय दी. शुभ वर्तमानाची समजणी परिपूर्णयेन जोडूंक तांकां पावय. क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येतात तांचेर जैत व्हरूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र सोबेन तुज्या कुटुंबान नव्या जल्माच्या संतोशाक तांकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. क्रिस्माच्या तेलाची संस्कारणी. क्रिस्माचे तेल संस्कारचो शुभ वेळ हो. हें तेल संस्कारांनी आनी देव मंदिराचे संस्कारणेंत आल्तार पवित्र करूंक आमी वापरता. पवित्र स्नानांत ह्या तेला वरवीं देव आमकां प्रवादी, याज्ञीक आनी राय म्हूण मागता. तिरावणे संस्कारांत होच सोडवणेचो वाव भिरांती विणे फुडें व्हरूंक ह्या तेला वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याची मोर आनी गोठाय मेळटा. धर्म मुण्याराचे संस्कारणे वरवीं किरीत आपोवणे दिवंक विचून काडलेल्या आपल्या सेवकांक क्रिस्ती कुर्चेक पवित्र करच्याक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन हेच तेला वरवीं मागतात. ह्याच मनांत हे संस्कारणेचे रितीन वांटो घेवया. हांव विनयतलो तेन्ना सगळ्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आपलो उजवो हात वाडोवचो. देव आमचो सोर पोदवेदार बाप हें तेल पवित्र करूं म्हूण प्रार्थुया. अशें ह्या तेलान माखलेल्या सगल्यांचें काळजान आनी मनान रुपांतर जावन सासणीक तारण जोडूंक पावूं. थोड्यो घडयो ओगीच रावन ह्या तेलाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापा, तुवें मोगान आमकां दिल्ल्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. तुवें आमकां जीव दिल्ल्या खातीर आनी तो जीव बलिश्ट आनी संपूर्ण करूंक तुवें दिल्ल्या संस्कारां खातीर आमी तुका अर्गां दितांव. आदल्या कोरारान तुवें तुजे पोरशेक ह्या पवित्र तेलाची पदवी जोडकुशी केली आनी काळभर तोच तो गूट तुज्या पुता
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान संपूर्णय पावयलोय. आपल्या कोश्टा मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं ताणें मनशा कुळाची सोडवण केली. तुजें सोडवणेचें काम सोंपोवंक आनी गरज आसलेल्या सोर देण्यांनी पवित्र सोबेक बरोवंक तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडलोय. तो वेळ ठावन तूं पवित्र थिरावणेचे खुणेन तुजें जिवीत आनी तुजो मोग मनशांक दीत आयलाय. पवित्र स्नानान परतून जल्मल्ल्या सोमेस्तांक तूं तुज्या पवित्र आत्म्यान मागून थीर करताय. ते मागणे वरवीं तूं तांकां तुज्या पुता क्रिस्ता सारकें रूप दिवन तांचें रुपांतर करताय आनी ताच्या रायाळ याज्ञिकी आनी प्रभादीक कामांचे वांटेली करताय. सगळ्या यात्निकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आपलो उजवो हात पाठोवचो. देखून बापा, तुज्या मोगाचे पोदवेन ह्या तेला आनी सुगोन परमोलाची मिसळणी तुज्या आशिर्वादाची खुणा आनी जोर जायशी कर. ताची मागणी घेतल्या आमच्या भावां भयणीचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांची देणी ओत. ह्या तेलान खुणायल्ल्या दर एका जाग्या आनी वस्तुतान पवित्रपणाचो पुरजोड पडूं. पूण चड करून बापा आमी मागतांव मागणेचे एक खुणे वरवीं तुजी पवित्र सोबा तूं वाडोय आनी तूं बापा क्रिस्ता तुज्या पुता सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सगल्यांत सगलोच आनी एकलोच जातलोय. ते सासणीक मोहिमेक पावोसोर ती वाडोत वाडोत वचूं सासणांच्या सासणांक. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. काकलुतसार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोरणान तुमकां मायेमोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आपणाचेर मरण घेवन जेजून आमकां सासणांच्या मोरणांतली सोडयली. आतां तो मोर जिवीत तुमकां फावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां काल आसूं. खुशाल बरी जेजूचे बरे खोबरेचे भरगुटणार जावं वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. So